भाजपा आड विरोधकांक एकठांय हाडपाचे काँग्रेसीन थारायले। गोंयांत येवपी राजकीय समीकरणांक गती वाडत आसा। भाजपाक हारोवपा खातीर सगळ्या विरोधी पक्षांक एकठांय हाडपाचो निर्णय काँग्रेस युती समितीचे पयले बसकेंत घेतिल्ल्याची माहिती काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकर हांणी दिल्या। नावेली इगर्जे मुखार बसयल्ल्या एआय कॅमेऱ्याक थळाव्यांनी विरोध केला। वाठारांतल्या येरादारी सिग्नलांक लागून पयलींच गर्दी जाता आनी आतां एआय कॅमेऱ्यांक लागून नागरिकांक चड त्रास जातलो असो आरोप जॉर्ज बरेटोन केला। पणजे आझाद मैदानाचेर परवानगी दिवंक नाशिल्ल्यान एसटी समाजा खातीर राजकीय आरक्षणाची मागणी करपी उटाचो महामेळावो आतां म्हाड्डोळा जातलो अशी माहिती उटाचे अध्यक्ष प्रकाश वेळीप हांणी दिली। 2027च्या गोंय विधानसभा वेंचणुके पयलीं एसटी राजकीय आरक्षण लागू जावपाकूच जाय अशें प्रकाश वेळीपाचें म्हणणें। मुख्यमंत्री बहुजन उत्कर्ष येवजणे खाला ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, अल्पसंख्याक समाज आणि दिव्यांग विद्यार्थ्यां खातीर व्हडली घोषणा जाल्या। हे येवजणे खाला 25 लाख रुपया मेरेनच्या शिक्षणीक रिणाचेर फकत 4% व्याज घेवपाची माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली। थारायिल्ल्या उत्पन्नाच्या मर्यादे भितर पात्र लावार्थ्यांक मंगळारच्यान हे सवलतीचो फायदो मेळटलो। ताळगाव भोंवपी फूड कार्ट गाडयेक वीज खांब्यावयल्यान थेट मिटरांतल्यान वीज जोडणी दिल्ल्याचो आरोप थळाव्या लोकांनी केला। फूड कार्ट गाडयेक ही वीज जोडणी खंयच्या आदाराचेर दिली हाचेर प्रस्न उपरासतात। तशेंच ही गजाल संबंदीत एई आनी जेई हांच्या नदरेक कशी आयली ना। फुडाराक अपघात जाल्यार कोण जापसालदार असोय प्रस्न थळाव्या लोकांनी मांडला। मोणारा शिकेरी दर्यादेगे लागसार नुस्तेमारी बोटींतल्यान पडून नेरूलचो 40 वर्साचो उमेश दाबोळकर बेपत्ता जाल्लो। ते उपरांत रेस्क्यू पंगडान ताका सोदपा खातीर सोद कारवाय सुरू केल्या अशें कळटा। भौशीक कागाळी सोडोवपाक खात्यान दुर्लक्ष केल्याचो आरोप करून मेशू डिकोस्टान सांग्यावेल्या भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालयाक लॉक घाले। थळाव्यांनी जायत्यो कागाळी दिवन लेगीत खात्यान दुरुस्तेची सादी कामां करूं ना असो आरोप मेशू डिकोस्टा हांणी केला। धनगर समाजाक एसटीचो दर्जो दिवपाक सरकाराचो यत्न चालू आसा अशें प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी सांगले। तांत्रीक अडचणींक लागून धनगर समाजाक एसटीचो दर्जो दिवपाक कळाव जाल्ल्याचें तांणी स्पश्ट केलें। धनगर समाजाच्यो मागणी आनी समस्या मुखार व्हरून तांचो फॉलोअप करतले अशें दामू नायक हांणी आश्वासन दिलें। बनावट ट्रॅफिक चलनाच्या नावान जावपी फटवणुकीपासून नागरिकांनी सादूर रावचें अशें आवाहन मंत्री माविन गुदिनो हांणी केलां। ट्रॅफिक चलनाच्या नावाखाला कांय वाठारांत लोकांक फटोवपाचे प्रकार सुरू आसून कोणेच आपली बँक खात्याची वा वैयक्तीक म्हायती अनवळखी व्यक्तींक दिवची न्हय अशी शिटकावणी मंत्री माविन गुदिनोन दिल्या। कळंगूट वाठारात एका पार्किंग सुवातेर पार्क केल्ल्या रेंट कारीत एका अनवळख्या मनशाची कूड सापडली। पुलिसांनी घडणूक सुवातेर वचून तपास केलो। या कुडीची वळख पटून तशेंच ताच्या मरणाचे कारण स्पष्ट जावंक ना।
या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. गोंयांत मायनिंग बंद जाल्ल्या खातीर आर्थीक संकश्टात सांपडिल्ल्या फॅमिलींची सुधारणा करपा खातीर खास उपाय येवजण करची अशी मागणी राज्यसभेचो खासदार सदानंद शेट तानावडेन केल्या. तांणी राज्यसभेत शून्य प्रहारा वेळार हो मुद्दो उपस्थित केलो. 2012 उपरांत गोंयांत मायनिंग बंद जाले उपरांत ते वेवसायाचेर निंबून आशिल्ल्या हजारांनी फॅमिलींचो रोजगार आनी उत्पन्नाचो स्त्रोत बंद जालो. गरजेच्या कागदपत्रां बगर मासांची येरादारी केल्ल्या प्रकरणात वाळपय पुलिसांनी मेहबूब साब बगाले ह्या तरणाट्याक कट चॅक नाक्यार धरलो. ताचे कडल्यान पुलिसांनी सुमार 1800 किलो मांस जप्त केले. ताचे मोल सुमार 3,40,000 रुपया आसा. ह्या मांसाची येरादारी करतना ताचे कडेन बिल तशेंच संबंदीत प्राधिकरणाचे अधिकृत परवानगी पत्र नाशिल्ल्याचे पुलिसांनी सांगले. मांद्रे मतदारसंघात एसटी समाजाचे लोक ना, देखून एसटी आरक्षणाचो प्रस्नूच येना अशें मांद्रेचो आदलो आमदार दयानंद सोपटेन सांगले. 2027च्या विधानसभा वेंचणुके खातीर आप, गोवा फॉरवर्ड, काँग्रेस, मगो आनी भाजपा सर्तीत आसा. हे वेंचणुकेत भाजपाच्या तिकेटीचेर आपूण वेंचणूक लढयतलो अशें दयानंद सोपटेन जाहीर केलां. केपें म्हालांतल्या आवेडे कोठंबी पंचायत क्षेत्रात बिबट्याचो वावर वाडिल्ल्यान थळाव्यामदीं भिरांतीचें वातावरण पातळ्ळां. भिंडीमोळ गोवाळ वाठारांत एका घराच्या कुशीक बिबटो फिरतना सीसीटीव्ही कॅमेरात कॅप्चर जाला. फाटल्या कांय दिसांत ह्याच बिबट्यान 3 गायींचेर हल्लो केल्ल्यान लोकांनी हुस्को उक्तायला. नार्वेच्या देवगाळी वाठारात भाज्जेचे मळे फुलपाक लागिल्ले असतानाच ह्या मळ्यांनी आता गव्यांचो धुमाकूळ सुरू जाला. गव्यांनी भाज्जेच्या मळ्यांची नाशाडी सुरू केल्यान शेतकऱ्यांचेर आकांत आयला. फाटल्या 4 ते 5 दिसांच्यान गवे मळ्यांनी घुसून भाजी पिकाची नासधूस करतात. झारखंडातल्या विद्यार्थी आड पुलिसांनी केल्ल्या कारवाईचेर एनडीएन संसद परिसरात भितर मंगळारा मोर्चा काढलो. विद्यार्थ्यांच्या निषेधाक जाप दिवपाक गृहमंत्री अमित शाह तयार आसा अशें सरकारान आश्वासन दिल्लें आसतना विरोधी पक्ष चर्चा करपाक टाळटा असो तांच्यांनी आरोप करीत मोर्चा काढलो. एनडीएचे संसदीय बसके उपरांत ह्या मोर्चाक सुरवात जाली. मंगळारा नवी दिल्लीत एनडीए संसदीय पक्षाची मंगल मिलन ही सप्तकी बसका संसद घराच्या आवारात जाली. हे बसके वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह, भाजपाचे अध्यक्ष नितीन नबीन हजर राहून बसके वेळार तांणी झेंडो उबयलो. प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली येवजण फेब्रुवारी 2024 ह्या वर्सा सुरू जाले उपरांत 50 लाखां वयर घरांक फायदो जाला अशी माहिती सरकारान दिल्या.
लोकसभेत एका प्रश्नाक जाप दितना मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी आतां मेरेन 28,000 कोटी रुपया परस चड अनुदान जारी केल्ल्याचें सांगलें. राज्यभरातल्या MSRTC आणि प्रादेशीक येरादारी कार्यालयांनी इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशनां स्थापन करपाची येवजण महाराष्ट्र सरकारान आंखल्या. मुंबईच्या तरदेव RTO टाटा मोटर्सच्या इलेक्ट्रिक ट्रकांक झेंडो हुपयत भौशीक खाजगी पार्टनरशिप मॉडेला खाला फ्लायओव्हरांचेर चार्जिंग स्टेशनां स्थापन करपाचोय सरकाराचो विचार आशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. GI उत्पादनांचे व्यावसायिकीकरण आणि बाजारात प्रवेश मेळोवपाक गती दिवपा खातीर MSME मंत्रालयान DPII टीन MOU सायन केला. गुणवत्तेचे प्रमाणीकरण, व्यापक बाजारात प्रवेश आणि GI उत्पादनांचे डिजिटल सक्षमीकरण वाडोवपाचो हेतू आसा. सोमारा राती युक्रेनात रशियन रातच्या वेळार केल्ल्या हल्ल्यात सुमार 9 जाणांक मरण आयलें, जाल्यार कांय जाणांक दुखापत जाल्या. प्रादेशीक गव्हर्नर इवान फेदोरोव हांच्या मतान झापोरिझिया हांगा 6 जाणांक मरण आयलें आनी 19 जाण जखमी जाल्यात. ह्या हल्ल्यात रॉकेट आनी हवाई बॉम्बाचो वापर केल्ल्याचें तांणी सांगलें. देशभरात आयज मेरेन 10.33 कोटी परस चड शेतकार ID तयार जाल्यात, अशें सरकारान सांगलां. शेतकारांच्या आयडीचो थेट फायदो येवजण्यांचें एकीकरण सक्षम करता, जशें की प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी येवजणे खाला नोंदणी, प्रधानमंत्री फसल बिमा येवजणे खाला नोंदणी ह्या येवजण्यांचो लाव घेवपाक सोंपें पडटा. सध्या पडपी पावसाचेर आनी शेतकी मळार एल निनो परिस्थितीचो परिणाम हाचेर केंद्र सरकाराची नदर आसा, अशें कृषी आनी शेतकार कल्याण राज्यमंत्री रामनाथ ठाकूर हांणी लोकसभेत एका प्रस्नाची जाप दितना ही म्हायती दिली. तशेंच एल निनो संबंधीत धोको उणो करपा खातीर कृषी विज्ञान केंद्रा खातीर भारतीय शेतकी संशोधन मंडळान SOP जारी केला, अशेंय तांणी स्पश्ट केलें. मुंबईत हवामान बदल जाल्ल्यान मंगळारा स्पायस जेटान प्रवासा संबंधी अधिसुचोवणी जारी केल्या. भरपूर पावस पडिल्ल्यान विमान सेवेत बदल जावपाची शक्यताय स्पायस जेटान उक्तायल्या. देखून प्रवाशांनी विमानतळाचेर येवच्या पयलीं ऑनलायन सायटीचेर शेड्यूल चेक करचो, अशी शिटकावणी स्पायस जेटान दिल्या. आसामाच्या हुवाराच्या स्थिती संदर्भात मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 101 पावला. सेगीत पडपी पावसाक लागून हो आंकडो वाडला अशें कळटा. जाल्यार साबार जिल्ल्यांनी हुवाराच्या स्थितीक लागून लुकसाण जाल्लें आसा. कांय घरांनी लेगीत भितर उदक घुशिल्ल्यान थळाव्यांचें जनजीवन सध्या विस्कळीत जालां. मध्यान राती ते फातोड मेरेन आणि फातोड जावन सकाळ मेरेन